Like, subscribe, and get notified. A string of break-ins has been reported at 5 offices located in Alfran Plaza, Panjim on Sunday evening. The burglars broke door locks and entered the office only to find little to no cash. Owners of the 5 offices claim that the burglars did not take anything but have vandalized the offices. The owners complained to the Panjim PI regarding the break-ins. Panjim police turned out immediately and began investigating the matter. थोडा वेळ पयलीं हांगासर काय चोरी जाली अशी आमकां म्हायती मेळ्ळी आनी आमी जेन्ना हांगासर येयले तेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगासर 5 शॉपां जीं आहा कमर्शियल आनी चोडी एक सेक्युरिटीची आसा, एक रियल एस्टेटाची आसा अशी आनी 3 शॉपां हांगासर आसा. ह्या 3 शॉपांचेर चोरी जाल्ली आसा. चोर हांगासर येवन चोरांनी कांय व्हरूंक ना कारण तांकां कांय मेळूंक ना. तेंच्यांनी दाराचे लॉक तोडले आनी ते भितर सरले. तितून एक शॉप जे आसा ह्या चारू जी ऑफिसां आसा तातूंतलें एक ऑफिस कालूच इनॉग्रेट केल्लें आनी आयज तातूंत चोरी जाल्या. सद्या पणजेचे पुलीस हांगासर येयले आनी तेची इन्क्वायरी चालू आसा. ह्या खंयच्या उद्देशान केलें आसतलें तें अजून खबर ना, कितें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. पूण आमी तुमकां लायव्ह घेवन येता, आमी तुमकां विज्युअल दाखयता. मंडे म्हाका दिवपाक जाय, मंथली बिलींग करतालो आमी. सो ऑफिस ओपनिंगेच्या हितून हांवें तें करूंक ना कळ्ळें. सो आतां ऑफिसान आयिल्लो तें करपाक कळ्ळें न्हू. हांवें नोटीस केलें हांगा दार म्हटल्यार म्हाजें ओपन आसा. भायले दार आहले पळय ते ओपन आसा. जाल्यार हांगासर हें आसा फोडला रे कळ्ळें. फोडला. हांवें मागीर ते हाका आमच्या सोसायटीचो तो सुपरवायझर आहा पळय तेका आपयलो. हांवें म्हटलें म्हाजें ऑफिस म्हटलें हें केलां. हांव भितर येयलो कळ्ळें. भितर गेलो तें दाखयता तुमकां. सो कितें केलां लॅपटॉप बीन सगळें हांगासरूच आसा कळ्ळें. हो म्हाजो फोल्डर मरे बॅगान हाडलेलो. तो फोल्डर काडला. हांगासर डवरां ही सोंसपिला कळ्ळें न्हू. आनी हांगासरले थोडे कॅश आहलेले कळ्ळें. ते कॅश व्हेल्या कळ्ळें. कितले आहले कॅश? कितले आहले 400-500 रुपया आसतले रे, चड ना. कित्याक आमी काल मरे ते हांवें ताका हें हाडपाक लायलें टिश्यूज एंड ऑल. सो तेजे हांवें ते उरलेले काडले आनी थंय दवरलेले पयशे. सो गार्ड आसता हांगा 4 गेटी आसा. सो कशें आसा सांजचे तुका 7 उपरांत तुका 3 गेटी बंद करता आनी 1 गेट ओपन आसता. सो थंयसर सेक्युरिटी बसता नाल्यार 2 सेक्युरिटी आसता, एक हेवटेन एक आसता. आनी संडेचे तुका सगळें बंद आसता गेटी, फक्त एकूच गेट ओपन आसता. आनी सकयल ग्राउंड फ्लोराचेर हें आसा CCTV कॅमेरा आसा. ओके ओके. तुम्ही आयज येयले म्हणून नोट केलें? हय हय येयले म्हणून नोट केलें. पूण हाजो हय मोटीव आतां कांय सांगूंक शकना रे कितें पळय. ना काय नाही, पण आताच मेसेज येयली म्हाका की आमचे खंय तरी 4 शॉपां आल्फ्रान प्लाझान फोडली म्हणून. फोडली म्हणटकूच हांव आतां येयलो हांगासर. पळयता म्हाजे कंप्युटर हें तें म्हाका दिसता सगळें पयलें प्रथम मागीर हे आतां फाल्यां हांव हेका वचपाचो आसलो खंय कुरवपूर वचपाचें, ताका लागून कॅश हांवें दवरलेले काल. आनी हें केलें पयलीं आतां येना फुडें पयल्यार 15,000 म्हणजे ते ओपनूच आहा, कवर घालूंक ना कांय ना. पूण आय थिंक इट इज ऑल बंडल पयल्यार म्हाका 15,000 आसतले ते. 15,000 सेफ आसा. आनी सरप्रायज बाकीचे म्हाजे कंप्युटर हे ते सगळे आसतले. त्या बाकीच्यांनी सांगलां तेंच्यांनी कलेक्ट जे आसा तेंचे सेफ आहा खंय. फक्त कित्याक फोडला आनी कितें नको दुर्दैवान ताका ते 15,000 ताका मेळोंक ना ते.